मातीची आणि लाकडाचे फॉर्न आमची संस्कृती, हो पाव आमचो ओळख आणि हो पोदेर आमचो पारंपरिक कालोकार. जायते मॉडर्न पाव बाजारांत आमकां दिसता, पूण ताचो सोर करूंक जायना. आमच्या गोंयच्या पावांक हो पाव आमकां उगडास करता. ही गोंयची माटी, हो गोंयचो स्वास आनी गोंयचो परमळ. दर एक पोदेरान ही आपली परमाणां परंपरा तांणी मोगान सांबाळून दवरूंक जाय. आमचे फॉर्न जिवंत दवरूंक गरज. आमचे गोंयचे पाव आमचे गोंयकारपण. तर आमी हो संदेश पाठयतात. परंपरा आमची मोगाची सोर, सांबाळुया आमचे गोंयचे पाव. पोदेर हो आमचो संस्कृतीक गोंयचो हिरो. तो सकाळी फांत्या पारार ते रातचे वेळार पासून आपलो वावर करता. तांचो वावर सुरू जाता आपल्या हातांनी पीठ बरें मोलून उपरांत थोडो वेळ ते फुगपाक दवरता आनी वेगवेगळे आकार त्या पिठाक दिवन जावन फॉर्मा वो आपल्या हाताक ते पाव करता. रातभर पोदेर फॉर्न गरम करून काम करता आनी फॉर्नाच्या उज्यान भाजतात तरेकवार पाव. जावन ते फॉर्माचे पाव, कुडण्याची पोळी, गोड पोळी, कात्रेचे पाव, काकण, उंडे आदी आनी आमकां सगळ्यांक पावयतात ताजे आनी गरम सुवादीक पाव. तशेंच आमचे नातालां काजारां आनी हेर उत्सवांत सोबयतात आनी नेटयतात. करून वो भाजून हे काजराचे बॉल, केक, गोंयचे बादकां आनी बोलिना.